सोमिया तुझेच गरीब सोमिया उजवा तुझो देखलो सोदूत कायलो सोमिया तुझेच गरीब सोमिया उजवा तुझो देखलो देवळी सुखा सगळ्या देखो मग आपण एवढा रंगाचा मी देवाच्या करूया मग एकामेकापासून आधी करून जी आमची भावना कशात गाणी तुले बोलवायला बसत कांटवरी सावधरी राहिली उगाच करूया सगळे आमच्या प्रदेश भाव बहिणीचं तसेच मागूया ज्या आपल्या जन्माचा आणि काजाराचा तेच संबंधात देवाचा आशीर्वाद आणि आधार शेण आपल्या जन्माचा तेच संबंधात मग देवांना आपल्या पवित्र वाचन करून देवाच्या उजवारात सदा चालू पुढे आत्म्याची भलायकी देवाचा आधार मागूया तसेच मागूया ज्यांनी आपल्यापासून मागून सांगणार त्यांना आमच्या मागण्याची गरज आहे त्या सगळ्या काही देवाच्या अधीन करूया आधी करून आमच्या 10वी 12वी आणि हे मुलग्या जी या दिवसांनी परीक्षेची तयारी करतात आणि परीक्षा देतात त्यांना देवा आपल्या पवित्र वाचन करून देवाच्या जाणवयात दिनांकडून परिवर्षण तयारी करून परीक्षा देऊन त्यांना पवित्र वाचनाची कृपा करून मागूया तसेच मागूया वेस्ट एशियापासून जे देश युद्धात असतात त्या सगळ्या राजकीय पुढाऱ्यांनी देवाच्या आधारात पवित्र आत्म्याच्या कृपेने शांतीपासून पावला मागून त्यांना पवित्र आत्म्याची कृपा आणि बळ मागूया मग भावने एवढीच वेळ येतात तुमच्या जमिनीच्या देशापासून सगळ्या खालीच्या लोकांच्या देशापासून बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो भोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक गोड तुमचे सोबे असो आणि तुमचे आत्म्यास काळाचो 5वो आयतार आयज आमी विशय घेतला जेजू पुनर्जीवनपण आणि जीवित मन विश्वास ठेवून बरवासो घट करूया आयच्या दिसाचो सेवादर आमकां पुनर्जीवनपणाचो बरवसो आणि खात्री दिता पुनर्जीवनपण आमच्या धर्माची तसेच भावार्थाची बुन्याद जावन आसा आयज आमच्या भावार्थान भुके आनी पिडे आड झुजून पेटयलेलो आयतार पाळटा जिविताचो सगळ्या परिस्थितीत आमी पुनर्जीवनपणाच्या भावार्थान बरवशान आणि खात्रेन जियेवून हे मिसाचे पेटेक पवित्र आत्म्याक आमचे भितर जागाय म्हणून देवा लागीं मागूया तुझ्या बाबेनो हे पवित्र गुड पावते परी संभ्रम आमची पात्र आम्ही करूया सगळे म्हणूया केसर खोलवेला देवाक आणि तुमकां बावडीनो म्हजो गलाव चरून सांगता मनाचे तणाव चरून वायट करून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो व्हड अपराध ह्या म्हजो मागीर चुनाव सांगपान बरें सरदेव तुमकां भोगता आनी तुमकां बावडीनो म्हजे खातीर आमच्या सदस्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सोर्पवेदार देवाची काळजी करून आमची पातका करून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुतकर सोमिया काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सोमिया काकुतकर सोमिया काकुतकर प्रार्थूया सर्वेश्वरा आमच्या देवा तुझ्या पुतान संसाराचो मोग केलो आणि आमचे खातीर आपलो जीव दिलो तुझ्याच आदारान ताचे मोगाचे वाटे काळजाचे उर्बेन चलोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे येता आनी रासभर चलयता शासनाच्या शासनाक आमेन एजिकेल प्रवादाच्या पुस्तकातले वाचन सरेस्पोक देव असे म्हणता हा
तुमका म्हजे परचे तुमच्या कोणांतलो उठून आणि इस्रायलाच्या देशात नव्यान पावून येता आणि जेन्ना तुमचे कोण अवघडतलो आणि तुमच्या कोणांतली तुमका उठयतलो म्हजे परचे वेदना तेन्ना हांव सरेस्पर म्हूण तुमका कळोवन येतले आणि हांव तुमचे भितर म्हजो आत्मो घालतलो आणि तुमी नव्यान जेयतल्यात आणि परतून तुमच्या खाशा देशान हांव तुमकां शांतीन रावून दितलो आणि हांवें सरेस्परान अशें सांगलां आणि अशें केलां म्हूण तुमकां गमतले खूब सरेस्पर देव अशें उलयता देवाची उतर घे देवाचे वडकर आमचो जबाब ताच्या हातांत आसा काकूट तारणाची भरती ताच्या हातान आसा काकूट तारणाची बोती खोल खोल खोंडान पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पावस सायबा हांव हिंदींचो म्हज्या प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा आमच्या गुन्हांचो तुवें जर धांव घेतलो तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो आमचो जबाब ताच्या हातांत आसा काकूट तारणाची बोती पूण पातकाक वचोने मेळटा तुजे सवेत म्हणून परमेश्वरा आमी वस्ताव तुका परमेश्वराची वाट हांव पळोवनच आसा ताच्या उतरार पाटेवून म्हजो आत्मो रावता आमचो जबाब ताच्या हातान आसा काकूट तारणाची बोती केन्ना उतर पावर रातमा अशें नासता तेवून म्हजो आत्मो दुनियाक आवडून रावता विस्वास आपलो दवरून राखणो खात्रीचेर आमचो विस्वास सगळो परमेश्वर ईश्वराचेर आमचो जबाब ताच्या हातान आसा काकूट तारणाची बोती ताचेर आमचो विस्वास कित्याक ताच्या हातांत भरपूर मेळटा काकूट तारणाची भरती इस्रायलाक आतां सर्व नश्टेपणांतलो ताच्या अपराधांतलो निवारच्याक तोच टेकलो आमचो जबाब ताच्या हातान आसा काकूट तारणाची बोती भाग्यवान पावरून रोम घरात बरयलेले चिठ्ठीवले वाचप भावा बहिणींनो कुडीच्या वंदावण्या प्रमाणे चलतात ती देवाक मानून वचो पूण तुमचे जिवीत कुडीच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय तुम्ही जियेता ते आत्मीक जिवीत कित्याक देवाचो आत्मो तुमचे सवे विराट करून जियेता खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सवे नसलो जाल्यार तुम्ही क्रिस्तांचे जावची नसल्या पूण जर तर क्रिस्त तुमचे सवे जियेता तुमचे कुडीचे मळे लिगून जाला जाल्यार तरी तुमचो आत्मो म्हणल्यार जिवान भरलेलो कित्याक तुमकां देवान पवित्र केल्या जाणे जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवन केला त्या देवाचो आत्मो तुमच्या सवे विराट करून जियेता अशें जाल्यार जाणी जेजूक मेलेल्यांचो जिवन केला तो तुमचे सवे जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो कुडी नव्यान जिवन करतलो देवाचे उतोरे देवाचे वडकर उद्गार सोमी म्हणटा पुनर्जन्मपण आणि जिवीत हांव जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना सोबेस्को तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे जुवा परमानी शुभवर्तमान महिमा तुका सोमिया अध्याय 11:45 दादर नावाचो कोण एकलो मनीस पिडेंत आसलो तो मारिया आनी तिचे भयण मार्ता हांचे बरोबर बेतनिया गांवांत रावतालो हे मारयेन सोम्याक परमळाच्या तेलान माखलेलो आनी ताचे पांय आपल्या केंसांनी पुसलोले तिचो भाव लाजर बरो नासलो देखून भयणींनी जेजूक सांगून धाडले सोम्या तुजो मोगाचो इश्ट बरो ना ही खबर आयकून जेजून म्हणले हे पिडेन तो मरचो ना ती देवाच्या मानान खायल्या तिचे वरवीं देवाच्या पुताक महिमा मेळोवंक जाय मारता तिची भयण
मार्ता, तिची भयण मारिया आणि लाजर हांचो जेजू मोग करी. तो बरो ना म्हणून ताका खबर पावली तरी असलो तेच स्वातेर जेजू आनीक 2 दीस रावलो. त्या उपरांत ताणें शिसांत मध्ये आनीक एक पावटी जुदयांत वचोया. जेजू पावलो तेन्ना लाजराक कोंडांत घाल्यार 4 दीस जाल्ले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळोंक गेली आनी मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर आसलें जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका आनी मागूंक जाणा. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जीवनपणाच्या समयान नव्यान जिवो जातलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका प्रतिपाद केलो, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. हे तूं सत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, वय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. तुझ्या भावा भयणीनो, आयचो सेवा दर म्हाका जेजू आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हाचेर विस्वास दवरून रावयता आनी त्याच भरवशान आमी आमच्या जिविताची पावलां मारून आमकां आनंद करता. मोकळ्या भाव भयणीनो, आयची वाचपाक खेरीत आमकां जण एकल्या ही जाणीव आनी हो अनुभव दिता की आमचो देव आमकां केदीच सांडिना. आमच्या दुखांत आनी आमच्या सुखांत, आमच्या पिडेंत आनी भलायकेंत तो सदांच आमच्या सांगाता आसा. ही भासावणी आमी केन्ना दिता? काजाराक एक दादलो, एका अस्तर एका दादले. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत हांव तुज्या सांगाता आसतली ना. एक दादलो आनी बायल जेन्ना दिता सर्वेस्पर देव तांचे सोबे आसा. म्हणून काजाराची सुरवात आमी कशी करता? देवाच्या कृपेन काजार जाता. आनी म्हणून काजाराचो साक्रामेंत जसो देवाच्या कृपेन जाता, त्या काजाराक न्हू फकत एक दादलो आनी बायल, तर देव तांचे मध्ये आसा. आनी हो एकवट न्हू फकत तांचो दोगांचो, पण तांचो देवाक सांगाता आनी देवाचो तांचे सांगाता. आनी म्हणून आयज देखून ही वाचपां आमकां हो झूट उक्तो करता की देव आमच्या जिवितांत सदांच आसा, सदां निरंतरी आसा. म्हणून आयच्या पयल्या वाचपान इजिकियल प्रवादी निराशीत जालेल्या इस्रायल प्रजेक एक भरवसो दिता. आनी तो भरवसो कसो? इस्रायल प्रजा म्हाका बाबलीनो आतां बॅबिलोनांत आसा, गुलामपणांत आसात ना. तांकां राजकीय राजकीय तांकां स्वतंत्रताय ना, ते गुलामपणांत आसात. आध्यात्मीक आदार ना, म्हळ्यार ती देवा पासून पयस आसात न्हू. आनी सगळें मायदेश सोडलेलो आसा. आनी म्हणून सगळे तरेन तांकां नकारात्मक तांचें जिवीत जालां. म्हळ्यार मेल्या भाशेन ना, म्हळ्यार तांकां जिवीत आसून देखून जिवीत ना. कित्याक राजकीय वळख ना तांकां, तांचो राजकारण सगळें तांचें नश्ट जालेलें आसा. धार्मीक वळख ना, म्हळ्यार ती गुलामपणांत आसात देवान सांगल्या भाशेन. आनी म्हणून मायदेश ना, परक्या देशांत आसा. आनी असले सगळ्या परिस्थितीत जेन्ना ती ह्या दुखांत आसात, ह्या वळवळ्यांत आसात, ह्या अडखळीत आसात, तसल्या वेळार इजिकियल प्रवाद्या वरवीं देव तांकां खेरीत ही जाणीव करून दिता. तांची परिस्थिती कशी जाल्ली आसा? मेल्या भाशेन, मेलेली हाडां कशी उरतात ना सांगाडे, ते भाशेन. म्हळ्यार कसलोच भरवसो ना त्या जिवितांत, कांयच उरोवंक ना, जिवितांत आर्तूच ना, तसल्या भाशेन तांची परिस्थिती. आनी तसल्या वेळार इजिकियल प्रवादी ही देवाची उतरां, ही देवाची समज तांकां हो संदेश दिता की मेलेल्या हाडांक तांकां हांव जिवी करतलो ना. हांव तांचेर जिवी जी हाडां आसात तांकां हांव जिवी दितलो, हांव तांकां जिवी करतलो.
म्हजो श्वास म्हजें जिवीत फाव करतलो म्हळ्यार त्या हारांवर बी आपली कोरजा आपली भुरगीं देव उत्पन्न करूं शकता आनी म्हणून ही समज इजिकियल प्रवादी ह्या प्रोजेक्ट दिता निराशीत झालेल्या प्रोजेक्ट म्हळ्यार जरी तुमच्या आतां तुमचे कसलीच अपेक्षा ना तुमच्या कसलोच आधार ना तुमचो फुडार कांयच ना सगळें कितें काळोख आसा तरी भिवू नाका हांव तुमच्या सांगात आसा म्हाका ती पदवी आसा अधिकार आसा की जशे मेलेल्या हाडान पासून कांयच करूंक जायना तरी मेलेल्या हाडान जर हांव जिवे करूंक शकता तेच भाशेन तुमचे जिवीत हांव नवसरूंक शकता असल्याक आमंत्रण घेवन सर्वेस्पर देव हे बुजवून दिता आपले प्रोजेक्ट दाखोवन दिता की तो तांच्या सांगात आसा म्हणून भगवान पावलो रोमकारांक बरोवन सांगता देवान जेजू मरणांतलो नव्यान जिवन केलो त्या देवाचो आत्मो तुमचे सगळे विराड करून जियेता म्हळ्यार भगवान पावलो आता रोमकाराच्या प्रोजेक्ट हो भरवसो दिता तांची रोमकाराचे देखून जिवीत जेन्ना जेजू मेल्या उपरांत जे क्रिस्तांव रोम शहरांत आसले आनी जे कितें रोम शहरांत वायट घडले ताचो आरोप कोणार आयलो क्रिस्तांवांक आयलो ताचेर आनी म्हणून निरो हो राजा हो पातशाह क्रिस्तांवांक दूख दिवंक लागलो कश्ट दिवंक लागलो ताचो छळ करूंक लागलो आनी असल्या परिस्थितीत जेन्ना ही कर्ज आसा थंय भगवान पावलो तांकां कितें भरवसो दिता भिवू नाका पातका वरवीं तुमकां मरण फावो जाला म्हळ्यार पातक जेन्ना आमच्या कुडीन रिगता आमी जेन्ना पातकान जियेता तेन्ना आमी आत्मीक दृश्टीकोनान आमी मरता म्हळ्यार पातका वरवीं आमी देवा पासून पयस जाता ना पातक आमकां दोशी करता आमकां अनितळ करता म्हळ्यार आमचे पवित्रपण जे आसा नितळपण आसा ते दोशी करता आनी म्हणून आमी आत्मीक दृश्टीकोनान मरता म्हळ्यार देवा सांगाता आमचो संपर्क नातो तुटला आनी म्हणून भगवान पावलो सांगता जरी तरी तुमी कुडीन मेल्या म्हळ्यार पातकाक लागून आमी आमची कूड आमकां मेल्या म्हळ्यार आमी देवा पासून पयस आसा पूण देवाचो आत्मो ज्या आत्म्यान जेजू पुनर्जीवन केला तो आमचे सगळे विराड करून आसा आनी तोच आत्मो ज्या जेजू पुनर्जीवन केला मेलेल्यांतल्यान तो आमकांय नवी रचना करतलो म्हळ्यार आमचे मध्ये पातक जे आसा तो देवाचो आत्मो आमकां संसाराच्या सॅक्रामेंटा वरवीं ते निकोट करतना नष्ट करता आनी परतून आमकां तिकून फावो करता ते नवपण फावो करता आनी म्हणून आमकां नव्या जिवितान आमकां भितर सरयता आमची नवसर्गीची जिवीत जेन्ना आमी अनुभवता तीच ती देवाची कृपा वस्तू देवाचो आत्मो आमकां नवसर्गीची पावलां मारूंक आमकां आदार दिता आनी म्हणून आमी भिवूंक नाका आमी सदांच देवाचो खालतेपणान खालते काय घेवंक जाय आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता जेजू दाखोवन दिता कितें की तो सदांच आमच्या जिवितांत सहभागी आसा जेजू मार्था मारिया आनी लाजराचो इश्ट जावन आसलो ना फ्रेंड जावन आसलो आनी जेन्ना जेजू कळोन आयले लाजर मेला जेजू थंय पावल्यार ताचे पासून रडलो ना कित्याक ताका दूख जालें ताच्या इश्टाचें तो ना म्हणून हेच दाखयता की जेजू आमच्या फक्त सुखांत आमच्या दुखांत देखून सहभागी आसा म्हणून देव आमच्या मध्ये सदांच आसा आमच्या सुखांत आमच्या दुखांत आमच्या पिडेंत आमच्या भलायकेंत बऱ्या आनी वायटामध्ये आमच्या सांगात तो निरंतरी आसा आनी म्हणून हे पुणयता दुसरे सुवातेर जेजू जेन्ना ताका निरोप मेळटा मार्था कडल्यान की तुजो इश्ट ताका बरें ना तूं ये ताका भेटवणी दी जेजू येना ना तो लाजराचो मोग करता पूण लाजरा परस ताच्या जिवितांत आनी कितें महत्वाचें आसा देवान दिलेलें कार्य जबाबदारी ना दुसऱ्यांक देवाचें उतर परगटून सर्गीच्या राजाचो वावर आनी म्हणून तो वावर आपल्या इश्टा पासून तो बंद करिना आनी म्हणून देवान दिलेलें कार्य ते अधिक मौल्यवान महत्वाचें आनी म्हणून ते पुरे करता त्या वेळार तो वचना ते पुरे करता ताका देवाच्या अधीन करता आनी आपूण जी कितें जबाबदारी आसा ती पुरी करता हे दाखयता जेजू आमकां जणयल्याक आमी देखून आमकां दिलेल्यो जबाबदारी आमी पळोवंक जाय कितें म्हाज्या जिवितांत म्हत्वाचें आसा ताका प्राधान्य दिवंक जाय जे कितें देवाची योजना आसा ती आमी ताका म्हत्व दिवंक जाय बाकीच्यो वस्तू आसात आमकां त्यो पण म्हत्वाच्यो आसात पूण त्या वेळार प्रत्येक वस्तूक म्हत्व दिवंक आमी शिकोवंक जाय
दुसरे स्वातेच जेजू वचनांतले जेन्ना लाजर मरता तर लाजराक एक खुना कशी वापरता देव ना कितें म्हणून की दाखोवंक की जेजू जावन आसा पदवेदार ना तो देवाचो खूब अभिषेक ताका पदवी आसा आतां कसली पदवी हेच्या आधी जेजून आपली पदवी दाखयली ना देवचार भायर काडले ना कोणकरांक नितळ केली कुड्ड्यांक डोळे दिले भुकेल्यांक जेवण दिले ना आनी कितें देवचार भायर काडले पिडेस्तांक भलायकी दिली मागीर वाऱ्याक समुद्राक थंड केले म्हळ्यार जेजू पदवी मनशाच्या शिकवणावर आसा देवचारार आसा निसर्गात देखून आसा आता जेजू दाखयता की ताका पदवी न्हू फकत ह्या रचनेच्या वस्तू आसा पूण जिवितार देखून पदवी आसा ना मरणार देखून पदवी आसा आनी म्हणून लाजराक जेन्ना तूं म्हणटा उठ भायर ये ना मरणांतल्यान ताका जिवितांत दिता जिवितांत धाडटा आनी अशे तरेन जेजू दाखयता की मरणार देखून ताका पदवी आसा आनी म्हणून सर पदवेदार तो ना सर पदवेदार म्हळ्यार सगळी कितें ताका पदवी आसा अधिकार आसा आनी सगळें कितें ताचे अधीन आसा आनी म्हणून हे आयचे ही खुना लाजराक जेन्ना तो जिवो करता तो दाखयता तो सादारण मनीस न्ही पूण देवाचो पूत देव जावन आसा आनी म्हणून मरणार देखून ताका पदवी आसा आनी म्हणून म्हाका भाव म्हणून आयज जेजू आमकां देखून आपयता जाणीवपूर्वक की तो आमच्या जिवितांत सहभागी आसा आमच्या आमकां कश्ट येतात आडखळ येतात अडचणी येतात भिरांत येतात ना एग्जामच्या टायमार भिरांत येतात कसलें काम करूंक जाय जाल्यार भिरांत आसा ना कितें तरी नवीन सुरू करूंक जाय आमकां भिरांत आसा आमकां पिडा आसा आतां आमी पळयता युद्ध चालू आसा न्हू वेगवेगळे तरेन आमकां पिडा रोग आसा जावं आमच्या चिंतूंक जायना तसल्यो पिडा येतात संकट येतात थेट आसा बँक रॉबरी जातात आर्थीक आमकां न्हू आर्थीक तरेन लोक फसयतात आर्थीक दृश्टिकोनान आनी हे सगळें आसतना ह्या सगळ्यांमध्ये जेजू आमकां सांगता भियो नाका हांव तुज्या सांगात आसा ना इमॅन्युएल नातालाची बरोवप आमकां कितें म्हणटा इमॅन्युएल देव आमच्या सांगाता जेजू म्हणटा हांव तुमच्या सांगाता आसा संवसार सोरोपर्यंत आनी म्हणून ही खात्री जेजू दिता बघा बाब म्हणून जेन्ना आमी वाचपाची नियाळ करता हे सगळे कितें आमी म्हणटा पळय जेजू आमकां सांगता हांव तुमच्या सांगाता आसा पूण केन्ना केन्ना आमी हें अनुभवता ना आमी जेन्ना आमकां कश्ट दूख येता एकसुरेपण येता आमी निराशेपणान भरता ना आमी आमकां भिरांत येता आमी भिरांतीक करून ना सायकोलॉजिकल इफेक्ट जाता आमकां मानसीक आनी आमी डिप्रेशन मध्ये वयता आमकां दिसता ह्या संवसारांत म्हाका कोण ना म्हाका कोणाचो आधार ना म्हाका कोण मान सन्मान दिना म्हाका कसलेंच म्हत्व ना म्हाज्या जिविताची कितें आयज जेजू आमकां जण एकल्याक सांगता भियो नाका हांव तुज्या सांगात आसा देवान तुका रचला खेरीत आपल्या कार्या पासून देवान कित्याक तरी कसल्या तरी बऱ्या कामा पासून तुका रचला आनी ते संपूर्ण जाय पर्यंत हांव तुका केन्नाच सांगोचो ना आनी म्हणून आमकां जण एकल्याक कितें तरी जबाबदारी आसा ह्या संवसारांत आनी ती पुरी करून जेजू आमकां केन्नाच सांगोचो ना तुका भाव एकदा एक तरणाटो स्वप्नांत ताका जेजू दिश्टी पडटा आनी स्वप्नांत जेजू दिश्टी पडटा कित्याक ताच्या जिवितांत जायते बरे चलत आसलेले एक तरणाटो कसो बेजबाबदारीचे जिवीत नोकरी ना लोक वेगवेगळे तरेन ताका उलयता असले आसतना एक दीस सपनांत तो जेजू पळयता आनी जेजू तो आनी जेजू दर्याच्या देगेर ना बीच वयर समुद्राच्या देगेर दोगां चलता जायते लोक आसा आनी हे चलतना जेजू ताचे बरोबर चलता उलयता दोगां एकामेकां सांगता तो आपले जिवीत जेजू उक्ते करता जेजू आयकता जेजू हसल्या मुखार ताका पळयता आनी तो अनुभवता तो थोड्या वेळान फाटी वळून पळयता तर ताका दोन पावलां दिसतात म्हळ्यार जेजू आनी ताची आनी ते उलयत आसा थोड्या उपरांत ताका खबर येता अरे हांव एकटोच उलयता म्हाज्या सांगाता जेजू ना म्हाज्या सांगाता जेजू ना आनी चिंतूंक लागता
म्हणून पळयता तो आजूबाजू आणि फाटल्यान पळयल्यार ताका दिसता अरे खरेंच जेजू ना म्हज्या सांगाता कित्याक त्या रेल्वेर सँड जे समुद्रात दर्या वाळू आसा त्या वाळूर तुका दोनूच पावलां दिसता ताका तशे पावलाचे तशे ना फुटप्रिंट्स आणि म्हणून एका खात्री जाता तो म्हणटा पळय म्हाका जेन्ना दूख आसा कश्ट आसा तेन्ना जेजू ना म्हणून जेजू तो प्रश्न करता जेजू कित्याक म्हणून तुवें म्हाका सांगलें तूं म्हाका सांगलें तूं म्हाज्या सांगाता आसा म्हणून वय तूं म्हाज्या जिवितांत जे कितें जेन्ना जेन्ना बरें आसा खुशालपणाचें आसा सगळें कितें म्हाका यश मेळटा तेन्ना तूं आसाय पूण जेन्ना हांव दुखांत आसा हांव पिडेंत आसा म्हाका कश्ट आसा म्हाका त्रास जाता वेगवेगळे तरेन हांव निराशेपणान पडटा तेन्ना मात्र तूं म्हाज्या सांगाता नाय कित्याक म्हणून तूं म्हाका सांगताय म्हाका विचारत कर आनी तेन्ना जेजू ताका सांगता तुज्या इश्टाक तूं जें समजताय तें ना सारकें ना हांव तुज्या सांगाता समज आसा हांवें तुका केन्नाच सांगूंक ना तर तो म्हणटा तें कशें हे पळय आमी जेन्ना तूं म्हाज्या सांगाता आसले तुजे आनी म्हजे पावलाचे कशें ते आसात पूण जेन्ना हांव कश्टा दुखांत आसा तेन्ना एकूच पावलाचे कशें आसात आनी हे म्हाजे आनी जेजू म्हणटा ना हे तुजे पावलाचे कशें न्हय हे म्हाज्या पावलाचे कशें जेन्ना तूं कश्टांत आसाय दुखांत आसाय निराशेपणान आसाय पिडेंत आसाय न्हू तुजेर आडखळी अडचण येतात तेन्ना हांव तुका उचलून घेता तूं म्हज्या बेगेंत आसाय तुज्या मोपांत आसाय हांवें तुका सांगूंक ना आनी हे जे दिसतात ते म्हाजे पांय म्हाज्या पावलांचे ते कशे आनी तेन्ना ताका जाणीव जाता की जेजू सदांच ताचे जिवितांत सहभागी आसा वय मोगाळ भाव भयणीनो बरेचदा आमकांय तोच अनुभव जाता कित्याक आमच्या जिवितांत आनी आमच्या मनार अदीक प्रभाव कसलो आसा नेगेटिव्ह ना नकारात्मक कित्याक पासून आयज सादे सोपे आमचें जिवीत जालां ना आमच्या हातांत मोबायल आसा पयले टीव्ही सास भी कभी बहू थी ना तू मैं आनी हे सिरियल कितें शिकयतात आमकां एकवटपण ना दुस्पट नकारात्मक जिवीत सासयेमध्ये आनी सुनेमध्ये कसो दुस्पट जावेमध्ये कसो दुस्पट भावांमध्ये कसो दुस्पट आनी हे एंटरटेन करतात आमकां ना आनी आमचें मन भारून वयता तें पळोवन ना आनी मनांत जे कितें प्रभाव जे पळयता आमी जे वाचता जे आमकां दिसता ताचो प्रभाव अदीक ना आनी म्हणून आयज आमी कितें जालां आमच्या हातांत मोबायल इंटरनेट यूट्यूब इंस्टाग्राम ना आनी म्हणून अदीक करून आमी कितें पळयता फेसबुकार जे नेगेटिव्ह आनी आयज लोक असो कंटेंट तयार करता नकारात्मक जितको आसा वायट जितको आसा तितके आमकां आकर्शीत जाता आमचें मन ना आनी जे आमी अदीक आनी अदीक आमचें मन पळयता डोळे जे पळयता मन जे आयकता कान जे आयकता ताचो प्रभाव अदीक आमच्या काळजा मनार आमच्या जिवितांत जाता कळ्ळें ना आनी म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो वैद्यकीय सेवेंत ना मेडिकली आमी कितें म्हणटा 3 दीस 7 दीस वखदां घेतल्यात वा 21 दीस घेतल्यात 21 दीस आमी कितें तरी वस्तू केल्यार ती वस्तू आमच्या जिविताचो भाग जाता ना बरें केल्यार बरो आमचो भाग जाता वायट आमी जर 21 दीस केला जाल्यार तो वायट आमच्या जिविताचो भाग जाता आनी तोच प्रभाव अदीक करून आमच्या मनार जाता आनी म्हणून जायते फावटी भावार्थाच्या दृश्टीकोनान आमी पळयला जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचिना आमी आमचे मागण्यांत जिवीत फुडें सारिना आमी जेजू विशीं चिंतिना देवा विशीं जेन्ना आमचें मन सकारात्मक ना आमी कितें जाता नकारात्मक चिंतूंक लागता आनी म्हणून बऱ्याचदा आमी कितें अनुभवता की देवान म्हाका सांगला देव म्हज्या जिवितांत ना म्हाका कोणाचो आदार ना आनी हे नकारात्मक चिंतना जर पयस जावंक जाय जाल्यार आमी भावार्थांत जिवंक जाय भावार्थांत पावलां मारूंक जाय आनी म्हणून जेजू कितें म्हणटा हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत जो कोण तुजेर विस्वास दवरता तो सासणाक जियेतलो म्हळ्यार कितें जेजू आमकां आपयता आपले विस्वास धरून विस्वास की तो आमच्या जिवितांत सहभागी आसा आमच्या सांगाता आसा आमी वायट आसून देखून कित्याक आमी वायट आसा म्हणून तो आमकां पयस करिना पूण ताचो आत्मो आमचे सगळे विराट करता आमकां नवी रचना करता आमकां आदार दिता ना हेच इजिकल प्रवादी आयज पयल्या वाचपाक सांगता तर मोगाळ भाव भयणीनो आयज ह्या दिसांत वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ही समज की सकारात्मक आमी आमच्या जिवितांत राव सकारात्मक दृश्टीन आमी आमच्या जिवितांत पावलां मारून सकारात्मक दृश्टीन आमी एकामेका सांगाता जिवोंक एकामेका सांगाता पळोवंक जेन्ना आमी हे करूंक पावतल्या आमी खरेपणान अनुभवतल्या की
की आमचो देव आमचे पासून पयस न्हय पूण आमच्या जिवितांत तो सहभागी आसा. तर ह्या देण्यापासून आमी आमी साथ मागुया. आमेन. आमचो भावांत आमी करूया. देवा सर्वोदय सकाळ पृथ्वीच्या आणि जेजू ख्रिस्ताच्या एकल्या सुद्दाक आमच्या सर्वांना तो पवित्र संबंध अकाल बरे त्यांचं बोलो हौसला काताले कोसले ताका कोसा सरलो तमे गावता करे की पिलो तमे मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा नव्या शोध चलो सर्वात चढलो सर्व विधान बापाच्या कृपेचा ते कार्य आमची मागणी आम्ही विश्वासाने देवांकार करूया. सर्तीच्या बापा आमच्या धार्मिक पुढाऱ्यांनी आपण पहिले जेजूच्या पुनर्जन्माचे खात्रेन जेवू आणि आपल्या जीविताचे देखील आपल्या पोटचे पुनर्जन्माची खात्री देऊ तांका पवित्र आत्म्याचो उजवाड पाव करून मागता. तुझ्या भरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी दयाळ बापा आमच्या राजकीय पुढाऱ्यांनी आपला अधिकार वापरताना पहिले स्वातंत्र्य पडचेची मागणी त्याने ऐकून तसेच मनशांचे मरण आणि सृष्टीचे निसर्ग नाटकही उदरगत बंद करून मनशांचे जीवित राखतली आणि सृष्टीचो सांभाळ करतली येवजण त्याने मांडून हाडून तांका पवित्र आत्म्याची चालमाय पाव करून मागता. दयाळ बापा तुझ्या भरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी मोगाळ बापा आम्ही आमच्या जीवितात येतल्या कष्टत्रासात पुनर्जीवनपणाचे खात्रेन पुढं करून आणि जेजूचे आमचा भरभार खोल रिको आमका तुझे कृपे आणि आशीर्वादान भर मन मागता. दयाळ बापा तुझ्या भरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी कन्हाळ बापा भुके आणि पिडेचे वळवळे सोसलेल्या सभे आणि हुसको दाखवून तांका आदार देऊन तांचो भरमांचो आम्ही जिवार दवरून आमका बऱ्या काळजा मनाची कोर म्हणून मागता. दयाळ बापा तुझ्या भरग्याची मागणी दयाळ बापा ही मागणी आमच्या काळजापासून ही मागणी आणि परवानगी करूया. बाबा तुझो पूत जेजू आमकां पुनर्जीवनाची आनी सवनात असल्या जिविताची खात्री दिता. त्या भावार्थान आमची मागणी आनी गरजो आमी तुका उबारल्या ती दोळ्यान आयकून घे. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
स्वपदला देवांच्या आमचे मागणे ऐकून घे. ख्रिस्ती भावांच्या उज्ज्वलान बरोबरी त्या तुझ्या सेवकांना या बलिदानावर पवित्र निर्मळ कर. ख्रिस्तांच्या सोन्यावर बी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो. आणि तुमचे तुमची खास जाऊ बारा आम्ही ते सर्वेश्वरात आहे मानता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक मासूया. वयाचे आम्ही करू पाहू. सर्वेश्वरा पवित्र बापा स्वतंत्र शासनाच्या देवा ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर बी सर्वकाली आणि सर्वकाली वाचून पाव काय तुमच्या फायद्याचो तो खरो देव तो खरो मनीस देखून आपल्या इष्टा लाजारापासून रडलो आणि शासनाचो देव जाल्यान ताणे ताका कमांतो पळयलो. तसेच मनशाकुळाची दया करून या पवित्र गुटावरती नव्या जिविताक तो आमकां आपयता. ताचे उद्देशी दुर्युगाचो दरबार तुझी महिमा वाखाण कर आणि तुझे मुखार निरंतरी संतोषान आसता. तांचे बरोबर आमचे तारण सांगाती एका ताळ्यान तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर देव सगळे संसार बोलण्याच्या वैभवात उत्सवी सर्वेश्वर सर्वेश्वराचे नामे नकाचा जय उत्सवी सर्वेश्वर. सर्वेश्वरा करोसु पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची देखून दवा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्यान काढून दान पवित्र कर म्हणून मागता. जाऊन दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची पूज आणि गौरव. कष्ट मरून सोसून आपोषण तो पराधीन झालो तेन्ना ताणें मुडो घेतलो कडेन वाचून तो मोडलो आणि आपल्या शिसाक मुगो म्हणून हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर तुमची. तेच परी जेवण जात असताना कास केली तुका नव्यान वाचलो की आपल्या शिसाक दिली म्हणून तुम्ही समेस घेयात आणि आमचे दियात तुमच्या रक्ताची कास. नव्या आणि सासणी कराराचे रगत बातकांचे बक्षरण्याच्या तुमचे पासून आणि सवारापासून ते वागवतले हे म्हज्या उल्हासाक करा. भावार्थाचो गुण देखून सर्वेश्वरा सोम्याच्या मनाच्या आणि गुणाच्या गुणाच्या उल्हासाक आम्ही तुका जिविताचो उलो आणि सोन्याची कास घडयता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो देखून आमी तुका दिमासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत बांदून घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी खातेकायेन मागता. सर्वेश्वर आखे पृथ्वीचेर विस्तार तुजे पवित्रतेचो उल्हास कर. अशें देव आमच्या बापायन बापाडेन आमच्या कवळी बापांनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तसेच पुनर्जीवनाच्या भरवशाक म्हणून गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भावा बहिणींचो उल्हास कर आणि तुझे काकुळती नंतर समेस्तांक तुझे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूळ कर म्हणून आमी मागता. अशें भगवंत आमकां बरे देवाचे आनी संगाती भाग्यवान जुजेची होती भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्वकाळी तुका मानला आणि त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर शासनाच्या जिविताक आमी रवाना करली आणि तांच्या संगात तुका वाखार म्हाका आमी महिमा गावन आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या संगात आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा स्वर्गपिता बापा सर्व मान आणि महिमा तुका शासनाच्या शासनाक. आमेन. देवाच्या पुत्राची शिकवण घेऊन आणि आमच्या स्वर्गदाराची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकवलेले प्रार्थना घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज्य येवो. तुझी खुशी सदाचा तुझी संस्था आणि आमचो विश्वास आणि आमचे दया तशी आमची माता बस आणि आमकां काही करून म्हणा तुला एकट्या आमकां सर्वेश्वर सदाकाळ आमकां दया करून या जिविता सर्वस्व
काय आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंगारा क्रिस्ताच्या ज्ञान भरवशा नंतर आमकां तुज्या उदार कापून तेजो पात्रांत तेजो बरें आनी सदां स्वामी जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मांत शांती दवरता आनी शांती दिता आमच्या पात्रांचे न्हय पूण तुज्या बरे सगळ्याच्या बाळाचे देश घाल आनी तुज्या कुशे परमाणिका शांती दी आनी पुस्तकाय पडान सांबाळ तुझे येतराच वचयता हे सासनाच्या सासना स्वाम्याची शांती सदाकाळ तुझे सोबे आसूं आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात ती शेळीच्या जीवनाका पहिल्या ती सुभागी सोमिया थैन वाजवितरेची पान नंबर 109 प्रार्थूया सोपविला देवा क्रिस्ताची पूर्ण रगत शेवून आम्ही तुका एकवटल्या ताच्या सांग्यामध्ये आमकां सदांच देखून फावो कर म्हणून आमी मागता तुजी येताय आनी राजमा चलयताय सासनाच्या सासना सोबेसो तुमचे सोबे आसूं स्वपवित्र देव पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां देवाचे पडून कर